बायोडायवर्सिटी जेन्ना रजिस्टर्ड रेडी करता त्या बायोडायवर्सिटी रजिस्टर्ड केल्या उपरांत दोन फायदे आसा. नो डावट म्हणजे क्लायमेट चेंजाचो अभ्यास करून आमी सगळे प्रिजर्व करतले ते पळोवपा खातीरूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात फाटले फावटी बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन ऑल ओवर इंडिया जो आमचो प्रोग्राम मदल्या त्या हितूर खंयच्या पंचायतीन जाल्लो तो नेवरा पंचायतीन जाल्लो. ऑल ओवर इंडिया बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन आयिल्ले. आज बायोडायवर्सिटीची सायट जेन्ना त्या वेबसायटीचेर हर्षदा घालतले तेन्ना पुराय देशभरांतले लोक बायोडायवर्सिटीची सायट पळोवपाक मया गांवांत येतले. हें म्हत्वाचें आसा. म्हणून ती मेंटेन दवरप हें काम तुमचें आसा. बाब प्रदीप सरमुखादमाक हांव चड वेळ उलयना, फक्त वयता वयता इतकेंच सांगता, हर्षदा आनी ताच्या टिमीचें काम आनीक वाडलां. 191 ग्रामपंचायती आसा. 191 ग्रामपंचायतीन जी रेव्हेन्यू विलेज आसा त्या प्रत्येक विलेजीचो बायोडायवर्सिटी रजिस्टर्ड आनी एटलास रेडी करप हो सरकाराचो ध्येय आसा, सरकाराचो उद्देश आसा. आनी हें जर आमी करपाक शकले जाल्यार पुराय देशांत गोंय हें एक नंबरचें राज्य आसतलें. आपल्या राज्याचो बायोडायवर्सिटी एटलास आनी रजिस्टर्ड तयार करपी गोंय हें एक नंबरचें राज्य आसतलें. आतां बऱ्याच जाणांक दिसतलें हितूर आमकां कितें मेळटलें जें कोणाकूच मेळूंक ना. हांव परत सांगता, म्हणजे देर इज बीग फंड्स. ताणें आत्तां वदळ उलयता आसतना डॉक्टर वैद्य हेणें UN म्हणजे युनायटेड नेशन ताणें सगळीं नांवां घेतलीं. वर्ल्ड बँक ह्या सगळ्या हेका फंडींग म्हणजे बायोडायवर्सिटी जेचेर रजिस्टर्ड जाता. आनी आतां सांगतालो की बायोडायवर्सिटी लेक रजिस्टर्ड केल्या उपरांत गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज रेडी टू गिव 10 crores of rupees टू मेंटेन दॅट आनी टू सर्वायवल ऑफ दॅट सरावंडींग. ह्या सगळ्या गजाली खातीर देर इज अ ह्यूज म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात पयशे हे त्या गांवा खातीर ते जर लेक खातीर आनी आमकां इन लाँग रन ते आमी प्रिजर्व करूंक शकतले. आमी जर विचार करीत आतांच कितें मेळटा तें हाड रे आतांच खावया आनी मेकळें करुया म्हणजे जागा वीक आनी सोड ती एकदाची म्हाजी खंय सरकाराची ती म्हणत जाल्यार सोंपतलें. कांयच उरचें ना. फुडलें जनरेशन आमकां वायट शब्द दितले. ते नाका जर आसत जाल्यार आमकां हें मेंटेन करपाक जाय. पुराय सपोर्ट तेंको तो तर 2-3 प्रोजेक्टाचे प्रदीप सरमुखादम सांगतालो. म्हणजे आमचे गोवन थोड्या जाणांनी पाळयेंतलें सेंटर पळयलां. अशे बेस्ट पैकी 2 सेंटरां मये मतदारसंघात पिळगांव आनी मया आमी 100% सुरवात करता. ताजो फायदो खूब मोठ्या प्रमाणात महिला भगिनींक जातलो हें हांव आतांच सांगता. तिसरो जो रिसर्च प्रोजेक्ट तारी थंय उबो आहा जो डेडिकेटिवली तेणे आपलें पूर्ण आयुश्य गायी खातीर दिल्लें आसा. म्हणजे वरायटी ऑफ जर काव पळयत म्हणजे कपिला गाय न्ही तर गोंयांत वरायटी ऑफ गायो आहा त्यो आयज पळोवपाकूच लोक तारी कडेन येता. आनी निश्चित रित्या ताजो जो प्रोजेक्ट प्रदीप सरमुखादमान सांगला तोय आमी सँक्शन करता. म्हणून सांगला की अशा पद्दतीत वेगवेगळे प्रोजेक्ट बायोडायवर्सिटीच्या वतीन सातत्यात सरकार मदत करपा खातीर तयार आसा. आमी सगळ्यांनी मेळोन आनी विशेश करून स्कुलाच्या भुरग्यांनी म्हणजे जैव विविधता बायोडायवर्सिटी हो एक सब्जेक्ट आसा. तो सब्जेक्ट म्हणून जर आमी शिकपाक फुडें गेले आसत जाल्यार हितूर आपलो फ्युचर घडोवंक शकता, हितूर आपलो फुडार घडोवपाक शकता. यंग सायंटिस्ट आतां हो सब्जेक्ट घेवन फुडें वचपाक लागलेले आसा आनी येता त्या काळात हेज्या खातीर खूब मोठें इम्पॉर्टन्स आसा. नक्कीच म्हणजे बायोडायवर्सिटीच्या पुराय टिमीक आमदार आसाच आसा. आमदार पुराय तांकां तेंको दिता, सगळो सपोर्ट करता. बट लोकांचो तेंको आनी सपोर्ट जर आसत जाल्यार तांकां काम करपा खातीर तांची उर्बा वाडटली. तुमी सगळ्यांनी तांकां मोठ्या प्रमाणात तेंको दिवचो आनी तुमचोय गांवचो आनी तुमचो फायदो करून घेवचो. इतकेंच सांगता. म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.